हांव उमाकांत सावंत, सहसंचालक आय.सी. गोंय राज्य एड नियंत्रण संस्था पणजी गोंय. HIV एड्स कसो जाता आनी ही संस्था नेन राबयल्ल्या इंटेन्सिफाय आय.सी. कॅम्पेन ह्या मोहिमेचेर म्हायती दिवपा खातीर आमच्या मदीं आसात गोंय राज्य नियंत्रण संस्थेची प्रकल्प संचालिका डॉक्टर वंदना धुमे. दोतोर, म्हाका सांगात, HIV एड्स हो कसो जाता? HIV म्हणल्यार ह्युमन इम्युनो डेफिशियन्सी व्हायरस. तो एका व्हायरसाक लागून जाता. हो व्हायरस जर आमच्या कुडीन वचत, ताचे वेगवेगळे रूट्स ऑफ ट्रान्समिशन आसा, जाल्यार ते व्हायरस आपल्या कुडीन वचत जाल्यार तो HIV ची लागण आमकां जावं शकता. पण हो जाल्या उपरांत हेजे खुबशे रूट ऑफ ट्रान्समिशन कितें आसा? हाजे मेन रूट ऑफ ट्रान्समिशन इज सेक्शुअल ट्रान्समिशन, म्हणजे लैंगीक संबंध. जर HIV जाल्ल्या मनशा कडेन जर सेक्शुअल कॉन्टॅक्ट आयलो जाल्यार त्या दुसऱ्या मनशाक जावं शकता. दुसरें म्हणजे ड्रग्स बी घेता ते निडल्स बी आसा, इन्फेक्टेड जर आसत, कोणी ड्रग्स बी घेता जाल्यार ड्रग्स घेता ते कोण आसा तांची जर इन्फेक्टेड मनशाची सूय जर दुसऱ्यान वापरत जाल्यार ताकाय HIV जावं शकता. तिसरें आतां मदर टू चायल्ड, म्हणजे गुरवार बायले कडल्यान ताज्या भुरग्याक जावं शकता. आनी चवथें, जर आमी कितें दुयेंत जाली, कितें जाल्यार आमकां ब्लड सर्जरी जाली जाल्यार ब्लड जर आमकां ट्रान्सफ्यूज करचें पडटा किंवा ब्लड घालचें पडटा जाल्यार आतां चडशे ते ब्लड ट्रान्सफ्युजनान आमकां दिसना, कारण आमी ते पयलींच टेस्ट करतात. जर ते टेस्ट केल्ले नासता जाल्यार एखादी HIV त्या ब्लडांतल्यान त्या दुसऱ्या मनशाक जावं शकता. पण सद्या गोंयांत टक्केवारी झिरोचेर बी आसा ब्लडाची हे जावपी? हय, चडशी ब्लडाची झिरोचेर आसा. तशीच आवय कडल्यान भुरग्याक जावपाची सुद्दां सामकी नेग्लिजिबल आसा, झिरो आसा म्हणपाक जाता. दोतोर, आमी आतां पळयल्यात जी युवा पिढी आसा पळय आतांची पळय, ती खुबशे आपल्या आंगाचेर टोटू काडटा, म्हणजे हातीचेर बी. ती जर टोटू काडटना ती सूय जर दुसऱ्या वापरली जाल्यार HIV संसर्ग जावंक शकता. हय, आतां हांवें तुमकां सांगलां तशें ड्रग बी घेता ते सुयो वापरतात. तशेंच जर एक सूय कोण HIV इन्फेक्टेड मनशा कडल्यान टॅटू काडपाक ते दुसऱ्या मनशाक तीच सूय जर वापरली जाल्यार संभवता आसा की ह्या मनशाकूय बी ती HIV जावं शकता. सो प्रत्येक फावटी फ्रेश निडल किंवा फ्रेश सूय वापरपाची आमी तांकां सांगतात की इन्फेक्टेड निडल वापरचे न्ही म्हणून. पण सगळ्या गोवोरमेंट चडशी बरी सूय वापरतात. हय, चडश्यो डिस्पोजेबलूच वापरतात आतां. त्योच पयलीं भशेन त्यो शिजोवन आनी हे तश्यो सुयो चडश्यो वापरिल्ल्यो दिसना. तर म्हाका सांगा की HIV जाल्या उपरांत ताका क्युअर बी कितें आसा? बरो जावचे चान्सीस तितके प्रमाणात आसा अशें? HIV दुयेंसाक तशें आमी क्युअर अशें ना म्हणटा, पूण ताका वखदां आसा. जर एक मनशाक HIV पॉझिटिव्ह मेळ्ळो जाल्यार ताका आमी ART सेंटर म्हणून आसा आमचे, जे मेडिकल कॉलेजीन बांबोळे आनी एक ऑस्पिसियो हॉस्पिटलान आसा. थंय आमी तांकां धाडटात आनी थंय ते ART ट्रिटमेंट चालू करतात. आनी हो ट्रिटमेंट लायफ लाँग घेवचो पडटा. आनी वेवस्थीत जर दोतोराच्या सांगणे प्रमाणे जर हो ट्रिटमेंट घेत जाल्यार HIV दुयेंसाची लागण कमी जावं शकता, म्हणजे नेग्लिजिबल सुद्दां जावं शकता. आनी पेशंट जो आसा तो एक हेल्दी आनी गूड क्वॉलिटी लायफ अशें जगू शकता. अशें न्ही की पयलीं अशें दिसतालें की HIV जालें की रोखडोच मनीस मरतलो अशें दिसतालें. पूण आतां आमी पळयलां की 35-40 वर्सां पर्यंत सारकी वखदां घेवन मनीस बरो आसा, धडधडीत आसता, कामाक वता, सगळे आपले कामां करता, सगळे जेवण खाण सगळें वेवस्थीत करता. सो हे मेन आपले रोग प्रतिकार शक्ती, इम्युनिटी म्हणटात, ताजेरूय आसता ते. 35-40 वर्सां हांवें स्वता पळयलां, 40-45 वर्सां पर्यंत सुद्दां आसा जिते ते, आनी आपली सगळीं कामां बिमां करतात. तुम्ही आतांच सांगले न्हू, जी गुरवार बायल आसा पळय ती भुरग्याक जल्म दिवंक शकता HIV जाल्ली गुरवार बायल. आतां कितें केलां आमी की कोणीय गुरवार बायल चॅकअपाक आयली, जावं ती गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान येवं किंवा प्रायवेट हॉस्पिटलान येवं, तिजी आमी पयली HIV स्क्रिनींग टेस्ट करतात. आनी जर ती टेस्ट पॉझिटिव्ह आयली जाल्यार तिका आमी रोखडीच वखदांचेर स्टार्ट करता, ARTच्या वखदांचेर स्टार्ट करता. आनी हाका लागून कितें आसा, तांचें तें इन्फेक्शन जें आसा, HIVचें इन्फेक्शन जें आसा, जाका आमी व्हायरल लोड म्हणटात, तो खूब कमी जाता. आनी ह्या खातीर तो जर वखदां घेवन जर कमी जालो जाल्यार अशें दिसून आयलां की तें दुयेंस ताज्या भुरग्याक खूब कमी प्रमाणान आसता. खूब म्हणजे आमच्या गोंयांत तर आमी सामकेंच आतां नील पळयलां, हालीं तेंपार आमी 0 प्रमाणार पळयलां. पळोवंकूच ना की गुरवार बायले कडल्यान ताज्या भुरग्याक जाता अशें. पूण मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे ही तांणी वखदां सारकी घेवपाक जाय. तशीच आमी भुरग्याकूय जल्म घेतल्या बरोबरूय भुरग्याकूय थोडें वखद दितात आनी ताजे 18 म्हयने जातासर आमी टेस्ट करीत रावतात भुरग्याचे 6 म्हयन्यांनी अशें.
सो 18 म्हयन्याचेर जसो भुरगो नेगेटीव आयलो जाल्यार ताका मागीर आमी नेगेटीव डिक्लेअर करतात. दोतोर म्हाका सांगा की चडशे गोंयान वाचून येयला की असुरक्षीत लैंगीक ह्या कारणाक लागून HIV बाधा जाता म्हणून. हे सोडून आनीक खंयची कारणां आहा जेका लागून HIVचें प्रमाण गोंयान जावंक शकता असो दिसता तुका? मेन कारण हेंच आसा की आमी ताका अनप्रोटेक्टेड सेक्स म्हणटात. पूण दुसरी कारणां जी आसा जे ब्लड ट्रान्सफ्युजन किंवा मदर टू चायल्ड खूब खूब कमी जाला, म्हणजे सामकें नेग्लिजिबल जाला. आणि थोडे कडेन इन्फेक्टेड निडल बिबल वापरले किंवा ड्रग्स बी घेता जाल्यार ते एक सामकें थोड्या प्रमाणान दिसून आयलां आमच्या गोंयांत. जर कोणाक जर गोंयचे कोण म्हणजे लोकांक जर म्हायती जाय जाल्यार तेंच्यांनी खंय वचचें ही म्हायती घेवपा खातीर? आतां सगळ्या सरकारी हॉस्पिटलांत म्हायती आमी दितात, पण मेन आमचे सरकारी हॉस्पिटल गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत 12 कडेन मेन ICTC म्हणून आसता. सो ते ICTC इज इंटिग्रेटेड कावन्सिलींग अँड टेस्टिंग सेंटर. हांगा एक कावन्सिलर आसता, दोतोर आसता आणि एक लॅब टेक्निशियन आसता. सो पयलीं ते कावन्सिलींग करतात, सगळे वेवस्थीत सांगतात दुयेंसा बद्दल कशें जाता कितें जाता. दुयेंस जर जालें, मनीस जर पॉझिटीव आयलो जाल्यार कितें करपाचें, नेगेटीव आयलो जाल्यार कितें करपाचें, हाजी सगळी माहिती दितात ते ICTCन. तशेंच खंयच्याय जर गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार मेडिकल ऑफिसर आनी कोण कावन्सिलर्स बी आसात ते सुद्दां दितात. सो मेन आमी ICTCनूच धाडटात तांकां टेस्टिंग करपाक आनी कावन्सिलींगूय दितात. ते प्री टेस्ट कावन्सिलींग म्हणून आसता, जे टेस्ट करचे पयलीं दिवचें पडटा. तांकां सगळें समजावचें पडटा HIV बद्दल. आणि मागीर जर तांचे विलिंगनेस आसा जाल्यार मागीर आमी ती टेस्ट करतात तांची. दोतोर हांवें हालींच आयकलेलें की कॉन्डोम जर यूज केलो जाल्यार HIV मातशें पयस जावपाक मदत जाता. हें कशें? सेक्शुअल कॉन्टॅक्टान HIV एका मनशाच्यान दुसऱ्यांक वता. कॉन्डोम जर वापरले देन इट इज कॉल्ड बॅरियर प्रोटेक्शन. कॉन्डोम मेन कारण वापरपाचें म्हणजे जांकां भुरगीं नाका आसतात ते कॉन्ट्रसेप्शनाक लागून वापरतात. पूण अशेंय बी आमी पळयलां की HIVचो जो व्हायरस आसा तो सुद्दां एका मनशा कडल्यान दुसरे कडेन वचना जर आमी कॉन्डोमाची यूज केली. सो कोणी जर अनवळखी मनीस आसा किंवा स्ट्रेंजर आसा हाजे कडेन जर कोणाकूय जर लैंगीक संबंद करपाचो आसलो जाल्यार ताणें कॉन्डोम जरूर वापरचो, कारण दुसऱ्याचो स्टेटस कितें आसा तें आपल्याक खबर नासता एट एनी गिवन टायम. सो हाणें आमची खुबशी एक 85-90% हे पर्सेंटेज आमची कमी जाता की HIVची व्हायरसाचो लागण जावपाक. पण तुमी हे कॉन्डोम सगळे अवेलेबल करून? हय, आमचे हे कॉन्डोम सगळ्या हेल्थ सेंटरांनी फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल आसा. इवन हांवें ते टॉयलेटीनूय पळयल्ले. सो आमी ते खंय खंय अशें दवरतात, म्हणजे इम्पॉर्टंट प्लेसीस आसा जशे टॉयलेट. थोडे कडेन आमी बिचीज आनी पार्क्स आसतात तांचे थंय बी दवरतात. थोड्यांक ते हातून वचून मागपाक लज दिसता कॉन्डोम म्हणून. सो अशें आमी फ्रीली अवेलेबल दवरले की तांकां ते कळटा सुलभ शौचालयान बी खंय आसत. सो दे गो एंड पिक इट अप फ्रॉम देर. दोतोर म्हाका सांगा की तुमची संस्था आसा पळय ती खुबशे कॅम्पेन तयार करता, म्हणजे मोहीम चालूच आसता तुमची. हितून हांवें कालूच म्हणजे पेपरार वाचलेलें की इंटेन्सिफाय IC कॅम्पेन ही मोहीम तुमी चालू करपाक आसा. ही इंटेन्सिफाय IC कॅम्पेन ही मोहीम कितें? मेन आतां कारण म्हणजे HIVचे अवेरनेस, म्हणजे सगळे कडेन जाणविकाय जावपाक जाय. खुबशे लोक आसा शिकिल्ले सुद्दां आसात आनी हरशीं सुद्दां आसा जांकां HIV कशी जाता किंवा HIV कशी प्रिवेंट करपाची, HIV जाली जाल्यार मागीर फुडें कितें करपाचें हे खबर नासता. हाजे खातीर आमकां नॅकोन म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान आमकां सांगलां की मेन तुमचो उद्देश जो आसा तो अवेरनेस जनरेशन किंवा लोकांक कळोवपाक की HIV बद्दल सगळें कशें जाता, कितें जाता, खंय वखदां मेळटा, कितलो तेंप वखदां घेवं जाय हे. सो हे आतां आमी कम्युनिटीन वचून करतात. सो आतां 12 ऑगस्टाक आमचो एक लॉन्च आसता, इंटेन्सिफायड IC कॅम्पेनाचो लॉन्च आसा. सो ह्या लॉन्चाक मागीर आमी गांवांनी किंवा आमी खंय खंय आमकां दिसता ते हाय रिस्क एरियाज आसा कितें आसा थंय वचून आमी हे अवेरनेस जनरेशन कॅम्पेनां चालू करतली आनी चालू दवरतली. मार्च पर्यंत चालू दवरतली ही आमची. सो जनजागृती संबंद उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत राबयतले. फूल गोंयान आमी ते करता. आमी तशे 115 विलेजीस घेतल्या आनी तातूंत 298 स्कुलां आसतलीं, तशेंच 17 कॉलेजी आसतली आनी डोर टू डोर कॅम्पेन म्हणजे 1000 सुमार घराघरांनी आमी वतली, नॉर्थ आनी सावथ दोनी कडेन पूर्ण गोंयान.
आणि रॅलीज दवरतले स्कुलान म्हण किंवा कॉलेजींनी हे जे अवेअरनेस म्हणजे ते प्लॅकार्ड्स घेवन बिवन कशे HIV जाता कितें चडशे युवकांक संदेश वचपा खातीर सो मॅसेज वचपाक जाय, संदेश वचपाक जाय म्हणून. तशेंच आमी सगळे जे स्टाफ आसात खंय हाय रिस्काचे म्हणजे ट्रक ड्रायव्हर्स, कॅझिनो स्टाफ किंवा हॉटेल स्टाफ हांकां सेन्सिटायझेशन दवरतली म्हणजे ट्रेनींग दवरतली. कारण हे चड वल्नरेबल स्टाफ असतात तांकां तें नॉलेज नासता म्हणून तांकां तें ट्रेनींग दिवन तांची स्क्रिनींग सुद्दां करूं शकता. तांकां मॅन्डेटरी ना तें, तांकां विलिंगनेस आसा जाल्यार आमी करून घेता, टेस्टिंग करून घेता. आतां आमचे स्टेट लेवल व्हॉलीबॉल टोर्नामेंटाचे यूथ क्लब्स आसा पळय थंय आमी हे कॅम्प्स करतले, कॅम्पेन करतले. आणि प्रत्येक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान सुद्दां आमचे स्पेशल कॅम्प्स जातले. आमी ऑलरेडी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्या की सगळे कडेन खंय इम्पॉर्टंट एरियाज आसा, हाय रिस्क एरियाज आसा थंय तुमी कॅम्प्स दवरात. तांच्या भागान हय, आपापल्या भागान आपापल्या ज्युरिस्डिक्शनान करा. तशेंच आमची सोशल मिडियाचेर फेसबूक, ट्विटर हे चालूच आसता. ते आमी मातशें इंटेन्सिफाय करतली ह्या मार्च पर्यंत, ह्या ऑगस्ट ते मार्च पर्यंत. मागीर आमचो मेन आसा तो अवेरनेस विथ गोल्डन स्टॅच्यू मॅन आसा. तो आमी गोल्डन स्टॅच्यू एक मॅन आसा तो आमी सगळे कडेन भोंवडायतात. म्हणजे तो खूब फेमस खूब फेमस आसा तो आमचो. आनी एक रनिंग मॅस्कॉटूय आसा आमचो जाका आमी शाणू अशें नांव दिलां. होय बी सगळे गांवांनी असो फिरतलो आनी अवेरनेस. सो मेन आमकां अवेरनेस करपाची हे म्हणजे उत्तर आनी दक्षिण गोंयान सबंद गोंयभर तुमी जनजागृती करतले हय ह्या मोहिमे बद्दल. हय हय. दोतोर म्हाका सांगा की तुमी गोंयच्या लोकां खातीर तुमी कितें संदेश दिवंक सोदतात? गोंयच्या लोकां खातीर अशें हांव सांगूंक सोदतां की HIV जी आसा ती इज ए प्रिवेंटेबल डिजीज. म्हणजे कारण आमकां ताजी कारणां खबर आसा ती कशी जाता. सो जर तर कोणाकूय हाय रिस्क आसा कितें आसा जाल्यार ताणें फुडें येवचें, कावन्सिलींग घेवचें. आमचे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी सगळे कडेन कावन्सिलींग आसा. कावन्सिलींग घेवचें, टेस्ट करून घेवचें. जर तर समज मनीस HIV पॉझिटिव्ह आयलो जाल्यार ताका भिवपाचें कांय गरज तशी ना. कित्याक आतां ट्रिटमेंट आनी वखदां आयल्या जेणे करून ताजें आयुश्य सारकें गूड क्वॉलिटी लायफ ताजी जावूं शकता आनी तो सहज कांय न्ही म्हणल्यार 25-30 वर्सां जगूं शकता. फक्त ताणें मातशें फुडें येवन आपणें टेस्ट करूंक जाय आनी मान्य करूंक जाय की आपल्याकूय हें जावं येता अशें म्हणून. दोतोर म्हाका सांगा की लोकांक चड जर म्हायती जाय म्हणजे खंय जर दुबाव जाता थोडे विचारपाक वचना त्या खातीर तुमचो कितें हेल्पलायन नंबर बी आसा? हय, आमचो हेल्पलायन नंबर आसा 1097. हो जर डायल केलो जाल्यार कावन्सिलींग आनी तुमकां सगळी म्हायती जी HIVचेर जाय, HIV एड्साचेर जाय ती तुमकां मेळूं शकता. सो खंयच्याय टायमार तुमी 1097 24/7 ही चालूच आसा हेल्पलायन. मुजरत हाजी सेवा घेवची आनी HIV बद्दल जितले अवेरनेस आसा आमी ताजेर दितात. हांव गोंयच्या लोकांक विनंती करता की जी गोवा राज्य एड्स नियंत्रण संस्थेची हेल्पलायन 1097 आसा ती डायल करून चडच्यान चड HIV म्हायती घेवची, जाका लागून जी HIVचो संदेश आसा ताचो सबंद गोंयभर वयतलो. दोतोर तुमी आयज जी म्हायती दिल्ली आसा ती गोंयच्या लोकांक खूब उपयोगी पडटली आनी तुमी हांगा आयिल्ल्या बद्दल हांव तुमकां धन्यवाद दिता. धन्यवाद.